Sossegado dąpar pडोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज मायाची 30 तारीख. सुरवातेक गेल्ल्या सुमारांत एक दुखेस्त खबर. आमचो सगल्यांचोच आवडीचो चिखले सेंट फ्रांसीस झेवियर इगोर्जेचो पादविकार फादर बॉलमॅक्स परेरा 50 वर्सांच्या पिरायेचेर ह्या संवसारांतलो अंतरलो. गेल्ल्या सुमारांत तो आपले फिरगो सोबेच्या वांगड्यांक घेवन पिकनिकेक वचपाक भायर सरलेलो तेन्ना वास्कोच्या रेल्वे स्टेशन हाचेर अवचीत बरो ना जालो आनी वास्कोच्या हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट दिवन ताका गोवा मेडिकल कॉलेज हांगा ट्रिटमेंटाक व्हेलो आनी मायाच्या 26 तारखेक सकाळच्या वेळार तो ह्या संवसारांतलो अंतरलो. पयले चिखलेच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर इगोर्जेंत आनी ताच्या उपरांत केपेंच्या होली क्रॉस इगोर्जेंत हजारांनी गोंयकारांनी ताच्या मरणांत वांटो घेतलो. ताच्या मरणा विशीं साबार फादर बॉलमॅक्स हाचे बरे मागपी आमचे लागीं उलयले. गोंयची श्रिश्ट आनी पर्यावरण राखून दवरपाक सर्गेस्त फादर बॉलमॅक्स हाचें भरपूर योगदान आसा आनी हें कोणूच विसरचो ना, सांगता दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. It's a huge task. I myself feel that emptiness suddenly. But I think so the whole army of youth what Father built up across Goa. I think so this is where we have to take it forward, because the aim has to save this beautiful land. If we are so touched today and feeling so sad and devastated by the passing away of Father Ballmacks, then we have to carry this legacy forward in whatever manner possible. For me, politics is secondary. To fight for the land, to save this beautiful land. If Goa doesn't exist, we don't exist. And this is what Father Ballmacks day in and day out told the people, told the parishioners, told all the people of Goa. He cut across religious lines, he cut across communities. There were no barriers. The thousands of people who are coming today to pay their respect to Father Ballmacks is a testimony to the impact what he had. There are no words to express how he awakened a whole generation to carry this fight to safety. I think so we have to do something and take it forward. अजूनपासून जाणा 2019 वर्सा जेन्ना तो आमच्या इगोर्जेन आयल्लो, हांव गेलो आमचे फॅक्टरीन जेन्ना तो च्या पितालो तेन्ना सावन फ्रॉम द फर्स्ट मीट टील टुडे आय रिमेंबर तेणे म्हाका वळखिलो, एक बरो गिटारिस्ट, एक बरो सिंगर वळखिलो. आनी जेन्ना कोवीड पासून आयिल्ले तेन्ना वी एज अ टीम, फादर, हांव, आमचे 2 जाण भाव, आमी लायव्ह स्ट्रीम करपाक लागले. आनी फ्रॉम दॅट टायम ऑनवर्ड्स वी कुड सी द पोटेन्शियल इन मी, नॉट ओन्ली मी, एवरीबडी. आनी जेन्ना 7 नोट्स आमचे बँड आमी मुखार वचोंक फादराशी आयले, फ्रॉम डे 1 फादर बॉलमॅक्स हॅज बीन देयर. आनी म्हजी सगळीं कांतारां जी हांव बरयतां ती फादरा कडेसानूच करेक्ट करून घेतालो, त्या कडेसान एडवायसीस घेतालो, फादर कितें करचें, कशें वयचें. एंड ही हॅज बीन टेलिंग मी, एडवायसींग मी इन अ लॉट ऑफ थिंग्स. थोडी कांतारां अशीं आसात जी तेणें म्हाका म्हटलां मायरन हें सॉंग रिलीज कोन्न नाका, बिकॉज पीपल नो यू फॉर युअर गूड एंड नॉट फॉर समथींग दॅट वील पूट यू डावन. आनी त्या रिजनाक लागून आयज पासून फादराक हांव म्हज्या काळजान, म्हज्या कांतारांनी दिता. दुसरी खबर. 1987 वर्सा गोंय भारताचें 25वें राज्य म्हूण केंद्र सरकारान जाहीर केलें आनी ताच्या उपरांत मार्चच्या 30 तारखेक दर वर्साक गोवा स्टेटहूड डे मनयतात. ह्या वर्साक गोंयकारांची चळवळ इनाफ इज इनाफ आनीक सुसूंक नेजो हाणें पणजेच्या आझाद मैदानार एक जाहीर सभा आपयल्ली आनी हाका फावो ते परमिशन्स मेळयली. पूण अकस्मात पणजेच्या CCP हाणें ही परमिशनां कॅन्सील केली. पूण इनाफ इज इनाफ हाचे वांगडी सांगतात गोंय BJP सरकार भिल्यात आनी ताकाच लागून ही परमिशनां कॅन्सील केल्यात. पूण ही जाहीर सभा
जातली. इनफ इज इनफ हेज्या फाटल्यान आनी तेंच्या बरोबर उबे आसा आनी त्या प्रमाणे आमी 30 जो आमचो मे जो दीस जो आसा ते दिसा आमचो स्टेटहूड डे घटक राज्य दिन त्या दिसा आमी एक आमच्या गोंयकाराची एक व्हडली जी मिटींग आसा ती आझाद मैदानाचेर केल्ली आनी 8 मे आमी तेचें बुकींग केल्लें. 21 तारखेर मे आमकां हें मेळ्ळें कितें परमिशन मेळ्ळें की तुमी तें घेवपाक शकता म्हणून मिटींग. आनी काल पळय जाल्यार अचानक 26 तारखेर आमचें जें हें आसा थंय एग्जिबिशन आसा अशें सांगून आमचें परमिशन आसा तें कॅन्सल केलें. म्हणजे आतां कशें आसा की हें सरकार जें आसा हें सत्याक सामोरे जावपाक तेका कितें मेळना, धाडस जायना आनी हेका लागून हे आमकां आमचें परमिशन आसा तें नाकारता. आनी ह्या गोश्टीचो ही जी हें केल्ली आसा कर्तूब जें केल्लें आसा हेणी सरकारान तेचो आमी निशेध करता. तर 30 तारखेक जो आसा आमी ठरयल्या प्रमाणे आमकां परमिशन जरी नाकारलें पूण ही मिटींग जातली म्हणजे जातलीच. नाव इनफ इज इनफ आमच्यांनी सोसूंक जायना, आमच्यान सोसूंक नेजो. तेन्ना लोकांक एक आव्हान आसा, तुमी सगळ्यांनी इनफ इज इनफ आमच्या बरोबर रावचें आनी आमच्यो गोंयकारांचो जो हुंदको जो आसा हुंकार जो आसा कळ्ळें न्ही तो 30 तारखेर स्टेटहूड जे हांगा राज्याचो दर्जो मेळ्ळो त्या दिसा तुमी तो अभिव्यक्त करचो, व्यक्त करचो, एक्सप्रेस करचो. Tomorrow is the 40th statehood day of Goa, a state which we had fought to bring when we started the Konkani movement. We had organized a meeting at Azad Maidan. Unfortunately, the powers to be have cancelled the permission granted to us. They had sufficient place at Kampal to organize their exhibition, but we are not cowed down by such small petty acts on the part of the government. Tomorrow we are going to hold the meeting online at 5 p.m. IST. We invite all Goans across the globe to participate in that meeting. The link will be sent. We want your participation so that you become a part of the Goan diaspora that will join us tomorrow in helping to protect what is left of this Goa. हे आमच्या गोंय आमी सांबाळपाक जाय. हे आमचें गोंय जे आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिल्लें तें कितें उरलां तें सांबाळपाक जाय. आनी हातूंत म्हाका आशा आसा गोंयचो लोक गोंयांत इंडियेक आनी सगळ्या संवसारांत जे आसात ते एकठांय जातले आनी हे आमच्या इनफ इज इनफ मुवमेंटाक तेंको दितले म्हणून. ही थोडी म्हजी उतरां तुमकां फुडारी म्हणून न्ही, एक गोंयकार म्हणून. आनीक म्हत्वाची खबर, शेवटाक रेव्होल्युशनरी गोंज पक्ष हाचो सांत आंद्री मतदारसंघाचो आमदार विरेश बोरकर हाणें गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत येवन पत्रकारांक मेळलो. गेल्ल्या सुमारांत आदलो प्रेसिडेंट मनोज परब हाणें पक्षाचो राजिनामा दिलो आनी RGP हाचे कार्यकर्ता हाचे मदें फूट पडली. विरेश बोर हाणें आश्वासन दिलो की तो काँग्रेस व दुसऱ्या पक्षांक जॉयन जावचो ना म्हूण. मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोंस जावं रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दूख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें, पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना. हांव काँग्रेसीन वयतलो, हांव आनीक खंय वयतलो अशें तशें जाता अशें कांयच ना. रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षा वांगडा जें आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष
हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर. आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा, बीजेपी कशी आसा, हें सगळें आमकां खबर आसा. सो हेजेर हांव आनीक प्रश्न तुमी ज्या तरेन सांगलेले आसा, हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितले प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा. पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय राखपाक जाय, जाल्यार आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें. आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा, हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय. आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा, हो ज्वलंत विशय गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो आनी लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी अमेंडमेंट हाडल्या, कायदे हाडलेले आसा, हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा तो आमी करता. अनेक महत्वाची खबर, कारापूर श्रावण हाच्या पंचायत हाणें बिचोलीच्या कारापूर गांवांत पर्यावरण नोश करचे सारखे प्रोजेक्ट चालू आसात, ताका शो कॉज नोटीस काडला. गांवच्या लोकांनी ह्या प्रोजेक्ट हाचो विरोध केला. सुमार 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचेर हो प्रोजेक्ट येवचो आसा. हे जमनीचेर काजू तशें वेगवेगळे खावपाचे फ्रुट्स जाता आनी गांवचो लोक हाचेर आपलो दिसपट्टो काडटाले. आमचो सोशल एक्टिविस्ट स्वप्नीश चिल्लेकर आमकां आनी म्हायती दिता ह्या शो कॉज नोटीस हाचे विशीं. मीटिंग जाल्ली आयज पंचायतीन, कारापूर सर्वन पंचायतीन, आनी डिसिजन्स घेतला तेंच्यांनी शो कॉज इश्यू करपाचे. सेक्रेटरीक आमी मेळोन येयल्लेले, म्हाजे एक RTI हाडलेले, वेरीन आय हॅव बीन टोल्ड की तेंचे थोडे फायल्स ट्रॅक जायना. सो सेक्रेटरी कडेन डिस्कस करून येयला आनी ड्युरींग द डिस्कशन ही मेन्शन तेणी सांगला की आमी शो कॉज काडटा आनी शो कॉजा उपरांत लेट्स वेट नाव. आमची एक कंप्लेनूय आसा तेज्या अगेन्स्ट शो कॉज काडटा म्हणून सांगला. फॉर रिजनींग अशें आसा कंप्लेनीचे, देर आर 2 सर्वे नंबर्स, 148/0 आनी 176/1. 148/0 कन्स्ट्रक्शन लायसन्स पंचायतीच्या रेकॉर्डाक आसा, पूण ते कन्स्ट्रक्ट फॉर कंपाऊंड वॉल. पूण ते एप्रूव्ड प्लॅन जर पळयत जाल्यार एप्रूव्ड प्लॅनानूच ओपनिंग्स मेन्शन्ड आहा, मार्क्ड आसा. पूण एक्च्युअल एक्झिक्युशन ऑफ द कन्स्ट्रक्शन लायसन्सान तेंच्यांनी सगळेच टॅच केल्लें. आनी 176/1 कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रेकॉर्डाक ना पंचायतीच्या. सो आमी पंचायतीन कंप्लेन फायल केल्लेली आसा. पंचायतीन आतां डिसिजन घेतला की शो कॉज काडपाक. सो लेट्स सी ना. तर ह्यो जर आसल्यो आमच्यो कांय सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोगा संदी.